But what's happening? You must be right. So what do you have to say on that? See, कितें आसा पळय पयलीं सुवातेर सुभाष बाब जो आसा I have respect regard as a senior citizen. And I always used to consider him with high esteem. आता कितें आसा he has made a statement for his own reason. I don't want to comment on it. But Goinzo Sahib जो नाव दिला, it is a particular community has given that name. He should not have a problem. He can name his own Sahib in different community, so there is not a problem. But he cannot make allegations on a different community. See, we are all in Goa totally together. We believe that communal harmony has to remain, and elements like this sometimes bring unequal interest. So I don't want to comment on his personal. It is his personal remark. He is not associated with government. He is not associated with BJP. He is an individual who has given his say. And if people should not get disturbed on this area because he has got no say in the government, neither he has got say in the society. It's for his individual interest he has said, but I respect him. But it is respect, it is mutual. We both have to respect each other. Whether it is this religion, that religion, we are all as brothers and sisters for the state, for the country. We are Indians in heart and blood, and we respect each and every religion. And I feel that one statement made by him does not mean it's a government statement, and it is not what he did. A community has said it is going to Sahib. Catholic community we respect has said it is going to Sahib for generations together. He should not have made this statement. I believe that he should not make this. And Purshuram also, Purshuram जो आमचो देव आसा जो Hindu community believe करता and other people also believe that त्यांना बाण मारला गोंय केले. So we also believe that this is history. So whichever community gives name, it is not given by the government. No? It is a community that is going to assignment. So I don't think he should get involved in this type of things. It is cheap politics. It is cheap publicity, which I think press also should not give much importance to these people. And it is the press who has to take care on sensitizing issues. Today, press, media, which is there in plenty in Goa, bring elements of this type in more importance, which they should not bring, I feel. सर हायकोर्टान ऑर्डर काढला की जो पत्रादेवी टू मालगांव रोड आसा हायवे तेजे जो पोर्ट होल्स आसा ते 15 मे पर्यंत क्लियर करचे म्हणून तर कितें जालें 2019 पटिशन 4 ऑफ 2019 जो पटिशन आशिल्लें मच बिफोर मी आनी तितूंत भितर जो मेन रोड आसा नॅशनल हायवे 66 बाकीचे आसा पळय ते नॅशनल हायवे बांदता आनी तितूंत दोन कॉन्ट्रॅक्टर दिलीप बिल्डिकॉन आनी एक एन.व्ही. राव हेंकां हे पटिशन मूव केल्लें सू मोटो सो तेजेर तेणी ऑर्डर पास केल्या पूण आतां म्हाका दिसता खूब इम्प्रुवमेंट केल्लें आसा ज्यो गोश्टी आसा हायकोर्टान स्पेसिफीक तेजेर सांगलेले आसा ओन्ली दोन रोडाचेर म्हणजे हायवेचेर ते आमी कॉन्ट्रॅक्टराक करून घेतले लक्ष घालतले आनी दे हॅव टू डू इट इट इज दे हॅव टू डू सो हांवें ऑलरेडी पयलींच इन्स्ट्रक्शन दिल्लें हायवे ऑथॉरिटीज दॅट दे हॅव टू डू अशेंच आमचे बाकीचे हायवे आसा हांवें ऑलरेडी तेंचें काम चालू केलां जशें तुमी पळयता काणकोणचो इशू कितले वर्सां करतलो ऑलरेडी तो रस्तो हांवें चालू केला अनफॉर्च्युनेटली पावस पडला सो पावस आनी हे दोनूय गोश्टी सायमल्टेनियस जावंक शकना आनी लोक मागीर पावसांनी हॉटपीस केल्यार तेजेरूय कॉमेंट करता आनी पावसान हॉटपीस घातलो जाल्यार तो डिटेड जाल्यार तेजेरूय कॉमेंट करता सो तेजे पावस पडटा तर कितें करचें कांय कळना पूण आय हॅव इन्स्ट्रक्टेड देम दॅट पॉटहोल रोड्स नॉट ओन्ली दीस टू रोड्स बट ऑल ओवर गोवा दे वील बी हेल्ड अकाउंटेबल of getting the roads done, pothole roads, at least national highway, state highway, MDR, important link roads जे आसा आनी इंटरनल विलेज रोड्स मेन रोड आसा बाकीचे म्हणजे बारीक बारीक रस्ते आसूं शकता जे डॅमेज जाल्ले आसा ताका वील हॅव टू होलिस्टीक लूक कित्याक आतां पावसूय पडला सो बेश्टे हांव आश्वासन दिवंक शकना पूण ज्यो गोश्टी आसा पॉथहोल जे हांवें स्पेसिफीक सांगला नॅशनल हायवे स्टेट हायवे MDR आनी मेन इम्पॉर्टंट विलेज रोड्स जे आमी म्हणटा ताका आमी वी हॅव टोल्ड ऑलरेडी इन्स्ट्रक्टेड बिफोर इवन हायकोर्ट कूड टेल अस दॅट potholes should be removed. Otherwise, the executive engineer is responsible for any untoward म्हणजे जे pothole उरले जाल्यार आता कितें जाता दोन गोश्टी आहा हांवें पळयलां की हांव मिनिस्टर जातरी हांवें म्हणना की 100% आमी करूं शकता बट माय इंटेंशन इज टू डू एंड ओवर अ पिरियड ऑफ टायम वी वील सी दॅट pothole should not be on the roads. सो हेजे खातीर कितें करपाक जाय आमी करतले बट म्हाका कोणा CM कडेन उलयलां फायनान्स मातशें प्रॉब्लम जाला today file आमचे वचना सो I have told honorable CM that accountability if given to me I will make finance department responsible if the files don't come to me. So it is an inter-department, it is not only PWD. So everybody has to get involved. If the engineers have made an estimate and if they find that these roads are required to be done, they have to be done. It is not that I am blocking it. Financial arrangement in the budget we have to make.
सो हे दोन्ही गोष्टी वी विल टेक टू ऑनरेबल CM ऑलरेडी सांगलेले आसा आणि वी विल वर्कआउट अ सिस्टम वेर दीस इम्पॉर्टंट रोड्स हांवें ऑलरेडी सांगलां आमचे डिपार्टमेंटान की रँडमली हांवें एक कमिटी करपाचो आसा रँडमली आमचे एस्टिमेट वील बी गोईंग टू देम to this committee of mine, which will be a 4-member committee who will check any estimate randomly with 24 hours notice whether this estimate was required or not required. So I am making improvements just because they are coming Ami Karchana. So some of the roads which are required to be badly done have to be done, we will do it. And if the estimates come that these estimates were not required and if they are done, then I will take action against the EE and the concerned division. So randomly on my table, whichever estimate comes, we will randomly submit to one committee which I intend to make. They will go and see the estimate as if it is as per required length, breadth, बाकी सगळे गोष्टी पळयतल्यो before the estimate is passed. So randomly any estimates will be sent to this committee by me from my table. So who will verify that yes, this road was required, the length, breadth and quantity ascertained is all correct, and based on that I will monitor from my office. This is one thing I am very very clear. Secondly, जे हांवें सांगलां after making the road also some randomly after bills come will be sent for inspection by me, where they will go and check. I cannot do entire bill. So randomly, whichever I feel, I will send. And based on that, this committee will examine the length, breadth, quality, and everything. They will assess and give an independent report to me directly without giving it to the PC and on the system. It will be me who will monitor this. So this type of checks I intend to make over a future. मुझे 5 वर्षांची आज म्हाका दिल्ली आसा Honorable CM. So I intend to make a lot of changes in the PW department. And not only roads, it will be for buildings, it will be for water supply, it will be for all my departments which are vertical, including sewerage. I had sat with sewerage corporation the other day. I have taken, there are pending files of 2010, 2007, 2005, works are still not completed. So it will take me some time. Some places, हांगा आतां फोंड्या मोण्या जर काल रवी नायकान स्टेटमेंट केलो थंय रस्ते फोडल्या आनी ते करपाक मेळना. प्रॉब्लम कितें आहा की सिवरेज गव्हर्मेंटाची सिवरेज आमी ट्रीट करना, त्याच लोकांची सिवरेज ट्रीट करता आनी थंय ऑब्जेक्शन लोक हाडटा. सो होलिस्टिकली आमकां हें सगळें करूंक पडटलें. वी विल हॅव टू सी आनी म्हाका टायम लागतलो टू पूट दीस डिपार्टमेंट इन स्ट्रीमलायन. आनी जे सिवरेज जे आसा पयलीं म्हाज्या पयलीं जे मिनिस्टरांनी केल्लें, हांव नांव घेना कोणाचें, हांव कमेंट करूंक शकना, आपणाक जाय म्हूण केल्लें पूण लँड एक्विशन ना, लोकांचे प्रॉब्लम सॉल्व करनासतना पायपाची फक्त अंडरग्रावंड पायपां घालून दवरल्या आनी आतां STP कमिशन करूंक सोदना. तुमकां त्रास जाता. हय कॉमेंट आतां PWD मिनिस्टर हांव म्हूण म्हाका बेर करूंक पडटलें. सो हे सगळे होलिस्टीक व्यू आमी करतले आनी आय वील फायंड सोल्युशन. आनी ज्यो गोश्टी ह्यो केल्ल्यो आसा तेचेर मागीर हांव फुडें मागीर सांगतलो. पूण अल्टिमेटली म्हणजे हांव सांगता म्हजे 4-5 वर्टिकल आसता PWD. एक रोड्स, एक बिल्डिंग्स, गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स, एक वॉटर सप्लाय, रोड्स, बिल्डिंग्स, वॉटर सप्लाय, मागीर सिवरेज आनी डिपॉझीट वर्क. आतां कितें जालां हांगा GSRTC बिल्डींग बांदता आनी मागीर हँडओवर करना प्रॉपरली. सो ते अल्टिमेटली PWD रिस्पॉन्सिबल थारायता. आतां कोर्ट, वास्को कोर्ट तो थारायता. सो तेणी कोणें सांगपाक जायना. हांव CM कडेन उलयतलो की हे जे एंटायर नेटवर्क जे तेंचे कडेन डिपॉझीट वर्क करता, मागीर आमी एस्टिमेट करता, हेंच करता करता 2 वर्सां वयता. So I am going to tell CM that whatever repairs, maintenance of in their budget estimate should be passed on to PWD directly. So it will be the responsibility of PWD to maintain these buildings with just one inspection of the PWD, and they will take the inspection. PWD engineers will go to the particular buildings of the government. They will inspect with the people like education is holding the building or Bakije department are holding the buildings. Whichever buildings the department is holding, because entire wherever PWD buildings maintenance has to be done, they will go there with these without letters and they will do inspection on their own and send the estimate so that असले इश्यू परतून जावपा जायना. हांवें पळयलां की गव्हर्मेंट बिल्डींग डिप्लेटेड कंडिशन आसा, खुबश्यो गोश्टी आसा. तेज्या खातीर हे जे फायनान्सान भितर हे घाल ते घाल, अल्टिमेटली गव्हर्मेंटाचे पयशे हे डिपार्टमेंट ते डिपार्टमेंट, खंयचे डिपार्टमेंट अल्टिमेटली इज वन गव्हर्मेंट अंडर ऑनरेबल लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर. सो वी हॅव टू सिम्प्लिफाय लॉट ऑफ अदर थिंग्स विच विल हॅपन ओवर अ पिरियड ऑफ टायम. And I can assure people of Goa that all our buildings, आता थोडे कडेन आमची PWD प्रॉपर्टी आहा, आमची बिल्डिंग्स आसा नॉट यूज. पयलीं कितें जातालें लोकांक पयस जातालें वचपाक येवपाक आनी ती बिल्डिंगां जाय पडटाली क्वॉटर्स. आतां पणजे सारके हो जे प्रायम सिटीन भितर क्वॉटर आसा ते सोडून बाकीचे आमचे क्वॉटर घेयना. सो वील फायंड सोल्युशन आनी ताका कितें करपाचें हांव CM कडेन उलयतलो एंड वी वील फायंड मेकनिजम where we will find a way of outsourcing these quarters to people who work on a rental basis. Because आता कितें जाला people गाडयो आसा लोकां कडेन, सो लोक कामाक पावता, ते रावपाक जाय म्हण नाका. सो हे खूब गोश्टी आसा. सो दॅट इज वाय क्वॉटर्स आर गेटिंग डिप्लेटेड. सो वेदर दीस क्वॉटर्स we will able to give it on rent to outsiders other than PWD because there is no takers for government departments. So we'll repair and take rent because it is source of income. आमची बिल्डिंग, आमची प्रॉपर्टी आसा थंय. सो
All these things I will discuss with Honorable CM and find an amicable solution within the next 4-5 months, so that the next 4.5 years goes in a proper situation. ते potholes पोर्टल आसपाकूच जायना न्ही. सी कितें आसता न्ही, पयलीं कितें जाता, हांवें ऑलरेडी आमचे चीफ इंजिनियराक सांगलां की जे पोर्टल्स कित्याक जाता तेजी स्टडी करपाक जाय. आमचे कितें जाता, रस्ते जे आसा पोर्टल जातात 3-4 कारणां. एक आमचेच डिपार्टमेंटा भितर, इंटरनल डिपार्टमेंटा भितर PWD वॉटर पायपलायन आसता आनी ते फोडटा आनी तो सोडटा, मागीर तो पोर्टल जालो. तशेंच बाकीचे डिपार्टमेंट कोण फोडटा आनी ते सोडटा, तो पोर्टल जाता. हे एक विशय जाता. दुसरे जो विशय आसा, खूब वर्सां जो रस्तो करूंक ना, ताका डिटोरेट जाता आनी तो पोर्टल जाता. तिसरो जो विशय आसा, उदक उरता रस्त्यार, हो झाडाचो पालो वयल्यान पडटा, सो ताकाय लागून पोर्टल जाता. अशें स्टडी हांवें प्रिमिनरी स्टडी केल्या. सो हांव म्हणना की ह्या वर्सा 100% जाता, बट ओवर अ पिरियड ऑफ नेक्स्ट 4 years, कित्याक हांगा 5 वर्सां आमचें गव्हर्मेंट आसा. सो मे बी आतां हे पावस सारको लागीं पावला. वी वील ट्राय टू मिनिमायज द पोर्टल्स, बट माय इंटेंशन इज होलिस्टीक व्यू पोर्टल्स आनी बाकी रस्ते पळोवपाक पडटले, एंड वील हॅव टू फायंड अ परमनंट सोल्युशन वीच आय एम केपेबल ऑफ फायंडिंग. काल IDC चेअरमन जो आसा रिजनला सांगला की जे इंडस्ट्रियल एरियाज आसा ते उदकाचो आनी रोड प्रॉब्लम्स आसा तर तेजे हेडेक न्ही, ते म्हजे हेडेक न्ही. जी IDCचे भितर जे रस्ते आलेले नॅशनल हायवे जो स्टेट हायवे वयता भितरल्यान, ते मेंटेन आमी करता. बाकीचे इंटरनल रोड IDC ते जे इंडस्ट्री आहा तेंकडे पयशे घेता, रेंट घेता, बाकी आनी तेणी मेंटेन करता. आतां तेणी जर म्हाका सांगलें तूं मेंटेन कर आनी आमी पयशे दिता, हांव फाल्यांच करता सगळे रस्ते, एक दिसान करून दाखयता ताका. कितें व्हडलो प्रॉब्लम आहा? आमची PWD इज केपेबल ऑफ मेकिंग द एस्टिमेट्स एंड गेटिंग इट डन. बट तेंचे डिविजन आसा ते मेंटेन करूंक जाय. दे हॅव टू मेंटेन वॉटर, दे हॅव टू मेंटेन. जशें वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेशन, थंय रॉ वॉटर येयला, ते प्लांट मेंटेन करता, उदक दिता. अशें करून खंय PWDचे कडेन जर उदकाचो दिवपाचो विशय, कित्याक दे हॅव टू पे गव्हर्मेंट. IDC इज डिफरंट, आमी तांकां बिल करना, IDC बिल्स फॉर देम. सो तेणी पयशे दिवना आसतले. So roads to be maintained by IDC. If they want to hand over the roads to us and maintain, and they are going to pay us the cost, we will do. जसे इलेक्ट्रिसिटी म्हाका लक्षान आसा अजुनूय, जे स्ट्रीट लायट जे तितून भितर आशिल्ले, इलेक्ट्रिसिटी ते मेंटेन करनासले. हांव ताका परतून सांगतालो की हँड ओवर टू इलेक्ट्रिसिटी, वील मेंटेन इट, आनी पण ते करूंक ना तेणी. सो तेन्ना ज्यो गोश्टी आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे आसा, तशेंच PWD आनी डिपार्टमेंट आसा, ती टोटल IDC भितर रस्ते आनी बाकीचे गोश्टी तेणी मेंटेन करता. त्यांचं हेडेक त्यांचो हेडेक न्ही तो, म्हजो हेडेक न्ही तो. कित्याक दॅट मनी इज बीन पेड बाय द पीपल टू द IDC, एंड IDC हॅज गॉट अ टीम हू डज द रोड्स, एंड आमी करना. तुमकां खबर ना, म्हाका खबर ना. दे मेंटेन, दॅट इज नॉट PWD's हेडेक्स. ओन्ली इफ आवर स्टेट हायवे गोज और नॅशनल हायवे गोज, आमचो रोड वयता जाल्यार वी मेंटेन. सो ओन्ली your job is to give a connection point उदकाचो. मागीर ते मागीर उरलेलें तुमी ते करता. सो इफ ही फील्स दॅट दे आर अनेबल टू डू इट, आय एम रेडी टू हेल्प हिम इन ऑल रिस्पेक्ट, बट इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. लोकांक दिसता, जशें हांव इलेक्ट्रिसिटी आसतना सांगतलो की गोंयान 100 लायटी आहल्यो, 60% लायट्स आर मेंटेन बाय इलेक्ट्रिसिटी. बाकीचे PWD, GSIDC, बाकीचे सगळे डिपार्टमेंट आसतल्यो. सो यू कॅनॉट ब्लेम द इलेक्ट्रिसिटी. तशेंच PWDचे रस्ते सगळे आपल्याचे कडेन आहा. आतां म्हापशा हांव एक्झाम्पल दिता, म्हापशा अजुनूय ते हँड ओवर डिपार्टमेंटा कडेन करूंक ना. सो देर आर सम रोड्स विच आर स्टील विथ द विलेज पंचायत, स्टील विथ द म्युनिसिपालिटीज, विच दे हॅव टू मेंटेन. ऑल रोड्स आर नॉट आवर रोड्स. लोकांक दिसता की सगळे रस्ते PWDचे कडेन आसता. सो हेजेर म्हाका दिसता लोकांक कळपाक जाय म्हणून हांव स्टेटमेंट दिता की ऑल आवर रोड्स, जशे IDC भितर रोड्स आर नॉट आवर रोड्स, दे हॅव टू मेंटेन. सो पूण पंचायत सदांच तुमचेर घालता ब्लेम. अरे तें सांगता लोकांक तुमी सांगल्यार बरें न्हू सर. थोडे पंचायत ब्लेम करता, थोडे सगळे लोक ब्लेम करपाक, कित्याक वी आर द लास्ट पॉयंट ऑफ ब्लेमिंग. सो एक्चुअली इफ यू गो टू सी, ऑल द रोड्स आर नॉट बिलॉंग टू PWD. पीपल शुड ऑल्सो नो दिस. That's what the people I'm telling you through your system. ओके सर, अनेक विषय